तर ते दिसा जो प्रकार झाला तो गैरसमजातून झाला काय विश्वास नाही त्या दिसा जेन्ना आता तुमचा पूर्ण पाठिंबा जो आसा हो रितेशाक आसा पूर्ण पाठिंबा भारतीय जनता पक्षाक आसा आणि फुडें आसतलो. ना पण तुम्ही नाव घेना म्हणता लिडराचेर पण आता पार्टीन कोणाक तिकेट दिल्या पळय डेफिनेटली न्ही रे भाट हांवें आमकां येतच आशिल्ली की आमी खंय कमी पडले आनी ही तिकीट कित्याक खातीर मेळूना ती तांणी आमकां सांगल्या अध्यक्षांनी आमकां सांगिल्ली पूण तांणी सांगिल्लें आमकां की तूं एकदां सीएमा कडेन उलय कारण सीएम आनी पार्टी हे दोनी म्हणून आमकां फुडें वचपाचें आसा. कोणाचे खंय कमी पडले तुम्ही तें क्लोज डोर आमी डिस्कशन जाल्लें आसा तें कितें खंय कमी पडलां तें म्हाका खबर आसा. तर ते दिसा जो प्रकार झाला तो गैरसमजातून झाला काय विश्वास न्ही त्या दिसा जेन्ना टिकेट डिक्लेअर जाली तुमकां त्या दिसा सांगलेलें हांव गोंयांत नाशिल्लो आनी जेन्ना हांव गोंयांत येतकूर म्हाका कळ्ळें की डिक्लेअर जाल्या आनी मागीर हांव जेन्ना आयलो तेन्ना सगळे जाण आमगेले हितचिंतक फ्रेंड सर्कल आनी आमचे बरे मागपी जेंचो तुजे कडेन मोग आसता ते सदांच म्हणजे कितेंय जालें की इन्स्टंट लोक येता धांवत त्या प्रमाणे ते सगळे जाण आयले म्हणजे कोणें तांकां आपयली मिटींग घेतली हातूंतलो भाग ना सगळे जाण एकठांय येवन सगळे जाण थंय जमले आनी ते जमून तेन्ना ते जमल्या नंतर आमकां कल्पना नाशिल्ली इतले लोक येतले म्हणून आनी आमचे पक्षाचे पदाधिकारी ज्यांनी येवन आमकां सांगलें तेच्या नंतर आमी तांचें म्हणणें आयकून तांकां आमी सांगलें आनी सगळें आमचें मान्य जालें. फक्त मुख्यमंत्री आमी त्या दिसा सांगलें तांणीय सांगलें आमकां तूं मुख्यमंत्र्या कडेन येतकूर एकदां उलय आनी तुजो सगळें आता तुमचा पूर्ण पाठिंबा जो आसा हो रितेशाक आसा पूर्ण पाठिंबा भारतीय जनता पक्षाक आसा आणि फुडें आसतलो. ना पण तुम्ही नाव घेना म्हणता लिडराचेर पण आता पार्टीन कोणाक तिकेट दिल्या पळय डेफिनेटली न्ही रे भारतीय जनता पार्टीचो जो उमेदवार आसा रितेश नायक मागीर तुमकां नांवूय जाल्यार हांव सांगलें भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार रितेश नायक जो फाल्यां नॉमिनेशन भरतलो ताका पूर्ण पाठिंबा म्हजो आनी आमी सगळे म्हणजे पक्षाचे जे कार्यकर्ते आसा आनी म्हगेले वैयक्तीक जे हितचिंतक आसा आमचे सपोर्टर आसा तांचे सगळ्यांचो सपोर्ट ताच्या फाटल्यान आसतलो आनी इतलें सांगूंक सोदता की हो सीट भारतीय जनता पार्टीचो निवडून येतलो. सीएमान कितें सांगूं तुमकां सीएमान एश्युरन्स म्हणजे आमकां जो कॉन्फिडन्सान घेवपाचो आशिल्लो म्हणजे आमकां एकूच आशिल्ली की आमी खंय कमी पडले आनी ही तिकीट कित्याक खातीर मेळूना ती तांणी आमकां सांगल्या अध्यक्षांनी आमकां सांगिल्ली पूण तांणी सांगिल्लें आमकां की तूं एकदां सीएमा कडेन उलय कारण सीएम आनी पार्टी हे दोनी म्हणून आमकां फुडें वचपाचें आसा. 2027 वर्स आसा मरे आनी ते आज कशें उलयतलो 27 येवं दी सद्या आमी भारतीय जनता पार्टीचो तुमची मागणी कितें आशिल्ल्यो आमची मागणी एकूच आशिल्ली आमी खंय कमी पडले ते आमी जाणून घेवपाचे आशिल्ले पण पक्षान ते आमकां सांगलेलें आसा खंय पक्षान सांगलें आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलां आनी फुडें आमचे जे कार्यकर्ते आसा तांकां सगळ्यांक विश्वासान घेवन फुडलें कितें आसा तें जातलें. कोणाचे खंय कमी पडले तुम्ही ते क्लोज डोर आमी डिस्कशन जाल्लें आसा ते कितें खंय कमी पडलां तें म्हाका खबर आसा. येणाऱ्या काळान आमी फुडें आनी जोरान काम करतले भारतीय जनता पार्टीचें काम करतले मुळात आमी भारतीय जनता पार्टीचें इतल्या वर्सां काम करीत आसा आयज आमी ह्या स्तरार पक्षान आमकां पावयल्लो आसा आनी फुडें सुद्दां पक्षा बरोबर आमी रावन फोंड्यान बरें प्रोग्रेसीव करतले. फायनली मॅटर जे आशिल्ले ते फॅमिलीचे आशिल्ले आनी फॅमिली भितर तुमी तें कंक्लूड केलें. हय फॅमिली भितर त्या दिसा सुद्दां सांगलें न्ही जेन्ना पक्षाचे अध्यक्ष आयले तुमी सगळे जाणांनी पळयलें हांव तांच्या बरोबरूच आमी अध्यक्षा बरोबर गेल्लो न्ही आमी बसून सो आमचे हें कांयच नाशिल्लें फक्त मुख्यमंत्री येतकूर मुख्यमंत्र्या कडेन आमचो जो थोडो विशय आशिल्लो तो आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो आनी तो सोडलो. जेन्ना लोक तुमच्या घरा कडेन जमलेले पळय ते तुका सपोर्ट करपाक तुका हे करपाक येयले ते आतां तुमच्या बरोबर रावतले बीजेपीक जावन हे करपाक लागून तुमच्या उतराक ते रावतले ना म्हणटा. डेफिनेटली न्ही जेन्ना ते जे आयले ते म्हज्या मोगान आयले आनी तांणी त्या दिसा मागीर हांवें आयकलें की तांणी बारीकशी मिटींग घेतली बैठक घेतली आनी तांणीच थरयलें की कितें बाबा डिसिजन जाता त्या बरोबर सगळे रावचे त्या प्रमाणे सगळे जाण फाल्यांच्यान सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते एकसंग काम करतले इतले दीस भोंवत आसा सगळे करीत आसा पूण थोडे वैयक्तीक थोडे फ्रेंड सर्कल आसा थोडे हितचिंतक आसा ते आयिल्ले आसा ते सगळे जाण पक्षा बरोबर फाल्यांच्यान लागतले कामाक. तुमकां कितें दिसता की आतां तुमी सगळे जाणी एकदम मार्जीन कितलें तुमी दिवपाक शकता एक भारतीय जनता पक्षाच्या उमेदवाराक ते मार्जीन आनी तुका काल पळय सांगलां आनी 8 दीस राव मागीर तुका सांगता वातावरण खंय पावता पूण नक्की कम्फर्टेबल मार्जिनान भारतीय जनता पार्टीचो सीट येतलो. ओके